मेन म्हणजे कितें जालां आतां, हो जो फ्लड सिच्युएशन तें हांगा जाल्लें आसा हें अंदूची अशी नवीन अशी गोश्ट न्ही. फाटले 30-40-50 वर्सां जालीं हीच परिस्थिती आसा हांगा. आनी हेच्या खातीर आमी मिनिस्टर लेवलाचेर किंवा आमदार लेवलाचेर, पंचायत लेवलाचेर आमी खुबशी आमची गाराणी दिल्ली की हें करात म्हणून, तुमी हांगा एक फ्लायओवर करात म्हणून. पूण अजून पर्यंत ताचेर सिरियसली अजूनय सरकारान घेवना. त्या खातीर पयर कितें केलें, पयर आमी ग्रामसभा, बेतोडा निरंकाल ग्रामसभा आसा न्ही, थंय एक रिजोल्युशन घेतलें आनी तें रिजोल्युशन आतां सरकारा पर्यंत पावयल्लें आसा. आनी त्या रिजोल्युशनाची दखल सरकार घेतलें आनी हो जो फ्लड इफेक्टेड एरिया आसा, लोअर पार्ट ऑफ निरंकाल, तो प्रत्येक वर्स जाताच हें. आनी एक वर्सा 4 फावटी सुद्दां पूर स्थिती हांगा तयार जाल्ली आसता. त्या खातीर आमी कितें म्हणटात, हो मेजर रोड म्हणजे आनी एक 200 मिटरां नंतर सावड्डा मतदारसंघ सुरू जाता हांगा. आनी हो आमचो शिरोडा मतदारसंघ. आनी हांगासरल्यान जे स्कुलान वचपी भुरगे किंवा कामाक वचपी भुरगे किंवा आपले व्हेकल घेवन वचपी भुरगे, नोकरेक वचपी जे लोक आसात न्ही, तांकां सामको इफेक्टीव जाल्लो आसा. इवन शेती बागायती सुद्दां हांगा तुमी पळयले आसतली, सगळी पळय उदकापोवन गेल्ली आसा. ती नुकसानी ही प्रत्येक वर्सा आसात. पण आमी कितें म्हणटात, जाता तितले बेगीन हाजेर कायमस्वरुपी आमकां उपाय जाय. कायमस्वरुपी. फाटले 17-18 वर्सां पयलीं विशय आयल्लो तो, पण तो अजून पर्यंत पेंडींग आसा. पण हें आमी वयर सीएमाक सुद्दां लेटर केल्लें आसा की हेजेर जाता तितले बेगीन तात्काळ उपाय योजना करपाची आनी हो कायमस्वरुपी हांगा हें जावपाक जाय म्हणून. सो शिरोडा मतदारसंघाचोच मंत्री हा जो WRD खातें तेजे कडेन आसा, बरोबर. पण ताजे कडेन तुमी ही कागाळ पावयल्या काय म्हणून? एक्चुअली ते इतले वर्स मिनिस्टर आसात, आमदार आसात, म्हणजे तांकां ही खबर आसतली 200%. हांव 100% सुद्दां म्हणना, 200%. पण तेणी हांगा जाता तितले बेगीन तात्काळ म्हणना कायमस्वरूपी. हांगा फ्लड येवपाक कारण म्हणजे हांगा कितें जालां, हांगा हो लोअर पार्ट सामको निरंकालाचो, सामको लोअर पार्ट. आनी फ्लड इफेक्टेड एरिया प्रत्येक वर्स जाता हांगा. आनी जेन्ना दीस रात जसो पावस पडलो गे ना, सामको दिसाचे 10-12 वरां सुद्दां पावस पडत न्ही, ही परिस्थिती ही प्रत्येक वर्सा उद्भवली. उदक पडलां हांगासर आनी तुमी हांगाच रावता, सो तुमकां ह्या उदका पासून कितें इफेक्ट जाल्लो आसा? म्हटल्यार केन्ना येता तें कांय कळना, अचानक येता उदक. काय राती म्हणून आमकां कांय खबर ना. एका सुमार कांय नासलें, नील आसलें, रोडार सुद्दां उदक नासलें. तेन्ना 1:30-2 म्हटल्यार ऑलमोस्ट आमची गेटी कडेन पावत येयली उदक. मागीर आमी अशें कितें कपडे बी आसले ते वयर माळ्यार उडयले. सो तुमकां आतां कितें इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा फायरान? 24 hour अलर्ट असं म्हणून इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आसा. सो तुमकां शिफ्ट बीन जाय म्हणून सांगलां खंय दुसरे कडेन? हय, खंय शिफ्ट जाय म्हणून सांगलें तेणी. पण हे एवरी इयर तुमकां सेम सिच्युएशन आसता? पंचायतीन कांय इनिशिएटीव कांय ना, रिस्पॉन्ड ना, कांयच ना. सो हांगासर फ्लायओवर जावचो म्हणून जे डिमांड आहा तेका तुमी सपोर्ट केला काय म्हणटा? हय, फ्लायओवर जाता तें बरें न्ही. रिटेनिंग वॉलाक लागून कितें तरी हें केलें? रिटेनिंग वॉलाची कांय आयडिया ना म्हाका. रिटेनिंग वॉल बांदल्यार जावपाना वॉटर वेरी डिफिकल्ट न्ही रिटेनिंग वॉल बांदून. हें फ्लड टायप न्ही, हें आतां फ्लो जायना न्ही वॉटर. हे लो लायन पडटा म्हणून म्हाका दिसता उदक भरता हांगासर. हय. सो म्हाका दिसता पूर्वी अशेंच सिच्युएशन जाल्लें. लास्ट इयर अशेंच. पंचायती कडच्यान नुकसान भरपाई कितें म्हणटा? पंचायती कडल्यान ते मागीर येतात, ते पंचनामा करता, कितें लॉस म्हणून कितें म्हणून दाखयतलो. तुमच्या घरान येता उदक डायरेक्ट भितर? घरांत येता. लास्ट इयर इतले येवन गेल्ले, तेजे बिफोर दॅट चड येयल्ले. निरंकाल दाबा जो रोड आसा तो ऑलरेडी कंटिन्युअस पावस पडल्या कारणान तेजे उदकाचो लेवल वाडलेलो आसा. ताज्या खातीर उदक हांगा फूल रस्त्यार भरून सद्या रस्तो जो ट्रान्सपोर्ट मुवमेंट आसा लोकांचो तो बंद जाल्लो आसा. घरां आमी पर्सनली इन्स्पेक्शन करपा खातीर आयिल्ले की हेजे कोणाक घरां बुडलें, कितें बुडलें, और कोणाक डेंजर आहा तें पळोवपाक आयिल्ले. पूण सद्या उदकाचो लेवल जो आहा तो कमी आसल्या कारणान सद्या सगळे लोक आनी हे घरां सेफ आसा. सद्या ओन्ली रोड जो ब्लॉक आसा तो उदक वाडलेल्या कारणान. तशेंच आमी प्रत्येक लोकांक हांगासरले तशेंच पंच मेंबराक एक आव्हान दिवपाक सोदता की अलर्ट रावा. इन केस कितें जर गरज पडली जाल्यार इमिजिएटली इमर्जन्सी नंबर जे हांवें म्हजे पर्सनल नंबर, मोबायल नंबर, तशें आमचे कंट्रोल रुमाचे नंबर, ते गव्हर्मेंटाचे इमर्जन्सी नंबर हांचे संपर्क दवरा आनी इमिजिएटली कळया जर कितें हेल्प लागता जाल्यार. सो तांकां वेकेट करपाची गरज आहा म्हणटा तूं? वेकेट करपाची गरज ना. उदकाचो जर पातळी जर आयज वाडली
जाल्यार आमी जी मेजर घरां जी तांकां डेंजर जी आसा लागीं जी घरां जे उदकाचो लेवल वाडटा तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा की तुमी तुमचें मेजर जे सामान कितें घरान आसा इम्पॉर्टंट सामान भुरगे बायलां सगळ्यांक घेवन तुमी नेबरां कडेन ऑर जे सेफर प्लेसीस शिफ्ट जाय सद्या. कितली घरां अशी डेंजरस हितूर आसा म्हणटा सद्या हितूर? आमी जे निरंगल पळयता हांगा सद्या एक ही 2 घरां आमी आयडेंटिफाय केल्ली आसा जे उदक पूण ऑलरेडी जो उदकाचो लेवल देंवल्लो आसा हांगा. सो कंटिन्यू समज जर पावस पडलो जाल्यार तांकां म्हणटा कंटिन्यूस पावस पडले डेंजर आसा उदक वाडपाचें आनी लोकांच्या घरांनी वचपाचे चान्सीस आसा हांगा सद्या पळयत जाल्यार सिच्युएशन. पूण आमी ऑलरेडी लोकांक अलर्ट केल्ले आसा की पावस जर कंटिन्यूअस पडटा जाल्यार तुमी तुमची घरां वेकेट करून एक सेफर प्लेस म्हणजे नेबरहुडान जी बाकीची घरां आसा गांवांत थंय तुमी शिफ्ट जाय म्हणून. गव्हर्मेंटान सुद्दां आमच्या बाकीच्या ऑफिसांतल्यान आमकां अलर्ट येयल्लो आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफिसरांची फोंड्या हितून डेप्युटी कलेक्टर मामलो यांचे कंटिन्यूअस वॉच आहा हाजेर आनी ते टायम टू टायम तांचो रिपोर्ट घेता उदकाचो लेवल कितलो वाडला डेंजर लेवल आपण वयर गेला काय नॉर्मल हेजेर आसा. हें कंटिन्यूअस आमचो डिजास्टर मॅनेजमेंट ग्रुप आसा आमचो हेजेर सर्क्युलेट जाता आनी आमी अलर्ट आहात हेजेर. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता हांगासर हे निरंकल दावा सातेरी मळ म्हणटा थंय हे एवरी इयर हांगासर हें अशें उदक रस्त्यार येता म्हणल्यार जसो की पावस चड पडल्या कारणान आनी हांगासर जी एग्रीकल्चर म्हणल्यार भाट आसा जावं कुळागर आसा जावं लोकांची घरां आसा लोकांच्या घरांनी हें उदक येता आनी म्हाका दिसता लोकांनी हांगसरल्या पंचायतीन रेजोल्युशनूय घेतला की हांगासर एक फ्लायओवर जावचो म्हणून आनी त्याच प्रमाणे तेंची मागणी आहा ती जे हांगसरले शिरोड्या गांवचे मंत्री आहा WRD मिनिस्टर तेंचे कडेन मागणी तेंच्यांनी पावयल्ली आसा की एवरी इयर जसो पावस चड पडलो काय ना ही सिच्युएशन जाता आनी आयज रात्री 1च्यान हो रस्तो आतां ब्लॉक जाल्लो आसा जो मेन रस्तो 2 मतदारसंघां कनेक्ट जाता एक सावर्डे मतदारसंघ आनी दुसरो म्हणल्यार शिरोडा मतदारसंघ आनी हो जो रस्तो आहा तो मेनली यूज जाता लोकांक लागीं पडटा हांगासर फोंड्या येवपाक कामाक लागून भुरग्यांक स्कुलाक येवपाक लागून आनी रातच्यान हो रोड आतां ब्लॉक जाल्लो आसा आनी सगळी ट्राफीक जे आहा ते स्ट्रक जाल्ले आसा भुरगीं स्कुलाक वचपाची उरलेली आसा आनी ताका लागून आतां फायर डिपार्टमेंटानूय लोकांक हांगासर अलर्ट केल्ले आसा की समज जर उदक चड वाडलें जाल्यार तुमी नियर बाय प्लेसीस हांगच्यान खंयच्या तरी शिफ्ट जावचें आनी तुमचें वेल्युएबल जी सामान आसा तें तुमी काडचें म्हणून हांगसरल्यान. निरंकलच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.